स्वप्नान आमी दोगांय दर्या देगेर आसली. ते माझ्या बापान आसले मरे, ते हांव तुज्या बापान आसलो. आनी मरे ते म्हाका कीस दिवंक वयताले. कितल्यान तो पाट करून शिकलो. माझे स्वप्न सारकें भंग जालें. तुका लवेरिया जाला, लवेरिया. मलेरिया. अरे अरे मलेरिया ती. मलेरियाची कशी एकूच जाण एके रात जावन सगळ्यांक जसो पळय मलेरिया जाता तशेंच आमकांय जाला. पळयात रे तुमची तोंडां पळयात रे, अशें दिसता की तुमकां जोर चडला गो. पळया एक मत आदमी को हिजडा मेळटा, हिजडा. अशें कितें जालां तरी कितें रे? हें मळब सारकें उजवाडान खूब भरलेलें. अचानक ही काळी कुपां कशी येयल्या रे? आयज आमची परिस्थिती तशीच जाल्या. एकूच फारान आमी चौगूय जखमी जाल्या. जसो रामान एकूच बाण मारून 7 झाडांक गुरत घातलेलो. सत करे बा शिकले. अरे कुठ्या तोंडाला कुछ लेते क्यों नहीं? डोलो घे मरे, सध्या तेच चलता. नाजाल्यार शराब घे. आवाज भोग येता तुजे. हांव दोतोरागेर वयता. बेल्या तूं दोतोरागेर येता? नासता तुका न्हिदे भिजतली रे हांगा. अरे म्हाका मरे हीच म्हणटा ती केन्नाच येवना. ते दीस जाले रे. सकाळी उठलो तेजें रूप, चायेच्या ग्लासान तेजें रूप, भाकरेन तेजें रूप, शेणाचे गायरेन सुद्दां तेजेंच रूप दिसता रे म्हाका. आनी ते तुका सोऱ्याचे बाटलेन दिसना? म्हाका दिसता ते तुका सोऱ्याच्या बाटलेन सुद्दां दिसता. आसता हय रे, ते आसता, ते मुरगाडटा. शी शी शी, ते म्हाजेर मरता मरे, हांव तेजेर मरता. पूण म्हाका तेका सामको खूब भंय दिसता रे सामको. म्हाका बी तशें जाता. केन्ना केन्ना ते म्हाका मेळटा, म्हाजे मरे हात पांय कडकडटा. म्हाजी परिस्थिती तशीच जाल्या. पूण हांवें निर्णय घेतला. हांव ताका सांगतलो I love you म्हणून. म्हणजे आमकां सगळ्यांक एकूच दुयेंस. पूण हांव म्हणटा आमच्या ह्या स्वप्नांतली कोण रे ती सुंदरी? ते कोण सांग रे? पूण आयज गुलाबीचो बड्डे आनी तेणी सांगलें हांव येता म्हणून. पळय कोण काय ते? तुज्या गुलाबीन कितें सांगला? ना म्हाका काय सांगू ना. ते कितें बाजारान वयता म्हणून गेल्ले. म्हाका दिसता तुवेंनूच कितें तरी पीन मारल्या म्हणून. म्हाका तशें दिसता. नाजाल्यार इतल्यान ते इतल्यान येवपाचें. हय जेवपाचें, जेवपाचो टायम जालो तरी आतां. अरे गुलाबीचो आयज बर्थडे जाणा तुमी? आनी तेका विश केल्या शिवाय हांव तर कसोच जेवता तुमकां सांगता. म्हणजे तुमकां सगळ्यांक याद आसा तर. हांव सांगपाक विसरलेंच न्हू मरे. छे छे छे, आमी कशें विसरतले? पूण हांव म्हणटा त्या बर्थडेक पावले तरी घर. माझी याद काडली आणि हांव तुमच्या फुड्यान येयलें. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. अरे कितें मरे गुलाबी हॅपी बर्थडे. हा हय, हॅपी बर्थडे विश केले तुमी करिना मरे? आमी सगळ्यांत पयलीं विश केले, तूं आतां जागो जाला. गुलाबी हे घे माझे बर्थडे गिफ्ट. तुका काजूच्यो बियो घे. काजूच्यो बियो? अरे तुमचे काय काजी ना मरे. कोणाकडे चोरून हाडलाय? अरे कोणाकडे चोरून हाडलाय? का चोरून हाडलाय? काडल्या काडपाक कितें नाल काय आडसरां हाडली. तुका जाणा आमगे काजी ना म्हणून आमगे बाबाची खूब काजी आहा, तेणी म्हाका दिल्या त्यो. आनी तशें ना लोक आहा तुमी तुमच्या भाशेन हांव न्हू. लोकांची नाल आनी आडसरां तसलो हांव न्हू. कळ्ळें मरे? गुरू तूं कितें हाडलें? हांवें मरे गुलाबी लावन आडसरां हाडल्या. ए पटी कटर पटी पटी कटर. गुलाबी आडसरां हाडल्या आनी चोरून हाडून ना म्हाज्या काकाच्या भाटांतली हाडल्या. आडसरां म्हाका खूब आवडटा. Thank you. जाणा गुलाबी, हांवें तुज्या खातीर कितें हाडलां? हांवें तुज्या खातीर 60 हाडला. 60. 60 कसली रे? कोलेराची काय मलेरियाची रे? आयको तुका आयकूंक येना जाल्यार कित्याक उगेच मदीं उलयताय तूं? तुज्या बरें कान फुटल्या. तुज्या कानार इल्लें तेल घाल. हांवें 60 म्हणूंक ना, हांवें म्हटलें 60, पणसाचे 60. हे गुलाबी, तुज्या खातीर 60 सुकयल्या. तुका लागून हांव व्हडल्या पणसाचेर चडलो. व्हडली दोरी बांदून पणस काडले, तेजे गरे काडले आनी भिंगां काडून कुशीक दवरली. आनी ती रगड्याक घालून वांटली आनी कुंब्याच्या खोल्याक हाडून सुकयली. Thank you. तुमी म्हाजे पासून इतले त्रास कित्याक म्हणून काडूंक जाय आसले? हांव तुजी साठांनी मुंबय व्हरतलें आनी सगळ्यांक दाखयतलें गोंयची साठां कितली गोड ती. गुलाबी, तूं म्हाका सांगपा न्हू तुका साठा आवडटा म्हणून. हांव तुज्या दिदीक सांगून तुका साठा करून दिवपाक लागलो न्हू. नाका रे, दिदीक त्रास जातले. सोम्यान पळय माझ्या खातीर कितले त्रास काडले. व्हडलो अजापाची गोश्ट कसली. ना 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 ना, आयज थोडे ताजली आसा दोगडार बसून मिरसांगी वाडटा. ए, तूं तोंड सांबाळून उलय. कोणाक पॉयंट मारता तें कळ्ळो म्हाका. पॉयंट कसलो लायटीचो? सादो एक बल्ब चेंज करता कळना मरे तुका, आनी तूं पॉयंटाय गजाली करताय. लागलो सोडलो पाड केदार लागलो मारलो पातळ काजूच्या मुठ्याचे बसलो मुसाचे पोळ्याचे पळय मूस चळाले. अरे अरे अरे, तुमचे अशें कितें म्हणून जाला? कित्याक म्हणून तुमी अशें वाद करता? हांव अदोसान पळयता तुमकां, परतून परतून गरम जाता न्हय तुमी. ते भेरेक पळय रे, तो एकटो मोगी आसा. कितें सांगता, कितें सांगता? भुरगो खंय तूं? कोण गो? हांव पोरगो? हे, म्हाका आई आनी बाबा आसा. म्हाका 4 काका 4 काकी आसा, 4 मावश्यो आनी 6 मावशे आसा. 4 मावश्यो आनी 6 मावश्यो कशें कशें जावं शकता? तुजे 2 मावश्यो 2 फावटी लग्न जाला. ही आल्या येवपाक कितें काय काय म्हशी गो त्यो. कितें म्हणटा रे तो आनी कितें सांगता रे तो? हांव आतां कितें आला तें वय तो आयकता ये उलयता भलते. तेका आसा टोटल 6 मावश्यो 6 मावशे, तितले 2 मावश्यो गेल्यो.